सावकार आगेर कोयती ओडो दवरता तेजकंच्यां पैस घेवन सोरो हांव पिता सोर केन्ना सोडचो ना सोर सोडला वाचो ना सोर केन्ना सोडचो ना सोर सोडला वाचो ना सावकारागेर पयती ओडो दवरता तेजकंच्यां पैस घेवन सोरो हांव पिता सोर केन्ना सोडचो ना सोर सोडला वाचो ना सोर केन्ना सोडचो ना सोर सोडला वाचो ना सावकारा चमचो म्हाका किडयता कोयतेन ते गेलो गळो उडयता सावकारा मेल्लो तो चडयता दोगाक आता हांव बुडयता सावकारा चमचो म्हाका किडयता कोयतेन ते गेलो गळो उडयता सावकारा मेल्लो तो चडयता दोगाक आता हांव बुडयता सावकारागेर कोयती ओडो दवरता तेजकंच्यां पयस घेवन सोरो हांव पिता सोर केन्ना सोडचो ना सोर सोडला वाचचो ना सोर केन्ना सोडचो ना सोर सोडला वाचचो ना।